चेअरपर्सन प्रसन्ना बाब आणि व्हायस चेअरपर्सन योलांडा बायक हांव कॉन्ग्रेच्युलेट म्हणटा। तशेंच हांव आदले चेअरपर्सन प्रदीप बाब तशेंच व्हायस चेअरपर्सन रुचा बायकूय कॉन्ग्रेच्युलेट म्हणटा। तेंच्या टर्मा भितर तेणी काम बरें केलें आणि एज पर तेंच्या एग्रीमेंट प्रमाणे हँडिंग ओवर टेक ओवर जो तेंच्या भितर सिस्टमा आशिल्लो तेणें बरे भशेन आज केला। हांव सगळ्या कावन्सिलरांक देव बरें करूं म्हणटा आणि मागता की जशें प्रदीप बाबान फुडें काम फाटीं खूब कामां केली, कुचड्या वयले खुबशे इश्यू फुडें वयले, तशें आतां प्रसन्नान व्हरपाक जाय। तशेंच व्हायस चेअरपर्सनाचे जे तेको रुचाबाय प्रतिभा दितालो तशेंच आतां योलांडाक चेअरपर्सनान दिवन तेकाय मदत करून जे कुचड्या वयले डेव्हलपमेंटाचे विशय आसा ते फुडें व्हरपाक जाय। खूबशी गोष्टी तेणी आज म्हाका पॉयंट आउट केल्या की गार्बेज कलेक्शन जे जाता तेका टेंडर पयले डिपॉझिट जाताले पयशे, प्रदीप बाबान सांगले की डिपॉझिट जाताले, आतां डिपॉझिट जायना। तो इश्यू हांव डीएमए कडेन घेतलो आणि बारीक बारीक आनी डेव्हलपमेंट ग्रांट्साचे ते पयली डेव्हलप हांगा येताले आनी मागीर यूसी दिवंक पडटले। आतां टेंडर करतरी तांकां फायनान्साक वचूंक पडटा पयशे येवपाक आणि हेजे खातीर खुबशी डेव्हलपमेंट अडचणी जाता। सो ह्यो सगळ्यो गोष्टी जे म्हाका आज कळयल्या ते आज असेंब्ली चालू आसा, डिमांड्स आज फायनान्साचे आसा, परवां डीएमएचे आसतले तेन्ना इश्यू रेज करून तांकां एश्युरन्स घेतलो। जे गोष्टी कुचड्या खातीर डेव्हलपमेंटाचे इश्यू आसा हे फुडें व्हरपाचें काम सगळ्यांक घेवन फुडें व्हरपाचें काम आमचें आसतलें। त्यानंतर पयलीं हांव ते बरोबर आमचे जे वोटर्स हे म्हणजे ताणें म्हाका पयलीं कावन्सिलर बँक निवडून हाडून दिल्लो, तशेंच आमचे सगळे कावन्सिलर्स आनी आमचो एमएलए निलेश काब्राल हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। आनी जशें प्रदीप सरान एक काम फुडें व्हेल्लें ते खंय हाडून दवरला ताजेर फुडली कंटिन्यू हांव करतलो। तशें प्रदीप सरांचे जी कामां जी व्हेल्ली मुखार ती ताणें बरी भशेन करून घेतिल्ली आसा, ती आनी कितें उरल्या ती हांव सराक सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन हांव ती कामां फुडें व्हरता। पयला तेणी सगळे कडेन फोन पडिल्ले आसा ते हांव सराक घेवन खंय तरी बसून परत आमी खंय तरी एक पॅच वर्क चालू करतले ह्या दिसांनी। आनी सेकंडली म्हणजे गार्बेज जो इश्यू आसा तो आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी ते फुडें व्हरता। तुजी व्हायस चेअरपर्सन निवड जाल्ली आसा ह्या हेजेर कितें सांगतो? आमगे वोटर्सांक थँक्यू म्हणटा फॉर इलेक्टींग मी एज अ कावन्सिलर। तशेंच मुगे सगळे कावन्सिलर्सां कित्याक तेणी म्हाका न्हू पोस्ट इलेक्ट केलें म्हणून आनी आमदाराकूय देव बरें करूं म्हणून। नमस्कार। कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचो जो नगराध्यक्ष आसलो सर प्रदीप नायक यांनी राजीनामो दिले नंतर जे पद जे आसा ते रिक्त आसलें, तशेंच व्हायस चेअरपर्सन जे आसले तेवूय रिक्त आसलें। तेजे नंतर आयज काल नॉमिनेशन फायल जालें आनी तितूंत दोन नांव जी येयल्लीं प्रसन्ना भेंडे आनी ओलांडा हे व्हायस आनी चेअरपर्सना खातीर येयल्ले। आयज ते निवड जाल्ले आसा। चेअरपर्सन म्हणून नवीन नगराध्यक्ष जो आसा ते कुडचडे काकोडा नगरपालिकेक प्रसन्ना भेंडे यांची बिनविरोध निवड जाल्ली आसा। तशेंच व्हायस चेअरपर्सन जे आसा ओलांडा हेची बिनविरोध निवड जाल्ली आसा। कुडचड्याच्या डेव्हलपमेंटा बाबतींत तेणी उलयतना सांगलें की आमदाराच्या सहकार्य निलेश काब्रालाच्या जे कुडचड्यार प्रश्न आसा निलंबीत जे आसा ते खंय तरी फुडें व्हरपाचे, ताका मार्गार व्हरपाचो प्रयत्न जो आसा तो करतलो। मेन करून रोड जे आसा ते कुडचडे माळामेचो रोड सगळे पेटील जाल्ले आसा, जे सिमेंटी खातीर ते रोडाचे पॅचिंग काम जे आसा तेवूय आपूण बेगींतल्यान बेगीन हाती घेतलो अशें नगराध्यक्षान सांगलें आसा। तशेंच जी बाकी कामां आसा जी प्रदीप जो एक्स चेअरपर्सन आसलो प्रदीप नायक हेणे जी फुडें व्हेल्ली ती खंय तरी तेजी फुडें व्हरपाची काम जे आसा ते आमदाराच्या सहकार्यान आपूण करतलो अशें मिडिया कडेन उलयतना सांगलें आसा। इंगो खातीर उदय देयकर कुडचडे।